नमस्कार, हाँ सरिता, सरिता स्कोन रेसिपीन तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी करूया सुक्या बांगड्याचे सुके। या हांवें सुके बांगडे घेतल्या आनी सुके बांगडे घेता आसतना मातशे मोटेशे घेवपाक जाय। बारीक बांगडे घेतले जाल्यार ते मातशे घट अशे आसता। बांगडे आमकां सोलून घेवपाक जाय। बांगडे अशे सोलून घेवपाक जाय। तातूंतलो काटो काडून घेवपाक जाय। बांगड्यांचे अशे आमकां बारीक कुडके करून घेवपाक जाय आनी ते उदकान घालपाक जाय। हातान कुडके करपाक जायना जाल्यार अशें करून कातरेन कुडके करपाक जाय। अशें करून बांगड्याचे कुडके करून घेवपाक जाय। हे बांगड्याचे कुडके 10 मिनटां आतां आमकां उदकान दवरपाक जाय। उदकान दवरल्या नंतर ताजी खारटपणाय कमी जाता थोडी आनी मातशें फुगून ते बरे मोव जावन रावता। गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां। तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालता। 2 कांदे हांवें बारीक चिरून घेतले ते घालता। कांदो बरो तळसून घेवपाक जाय। तातूंत घालया मीठ। मीठ पयलीं घातलें म्हणटकच कांदो रोखडो शिजता आनी खावपाकूय बी कांदो रुचीक लागता। 2 हिरव्यो मिरसांगो बारीक चिरून घेतल्या त्यो घालता। कांदो आमकां मातसो तळसून घेवपाक जाय। 1 चमचो घालता आलें लसणीची पेस्ट। आलें लसणीची पेस्ट तळसून घेवया। आतां तातूंत घालया सुके बांगड्याचे कुडके करून घेतल्या ते घालुया। सुके बांगडे आमी भाजून घेवंक ना, ताका लागून आमकां बरें शिजोवन घेवपाक जाय बांगडे। तातूंत हांव थोडेशें उदक घालतां। झांकण घालून मिडियम गॅसाचेर शिजोवन घेवया। आतां बांगडे शिजले जाल्यार पळोवया। धवळून घेवया। शिजता आसतना मदीं हांवें 2 वेळा धवळून घेतिल्ले। तातूंत हांव 4 सोलां घालतां। सोलाच्या जाग्याचेर तुमकां जाय जाल्यार आमटाणीचें उदक घातल्यार जाता। 1/2 चमचो घालता हळदीची पावडर। 1 चमचो घालता कोथमिरेची पावडर। 1 चमचो घालता मिरचीची पावडर। हे सगळें मिक्स करून घेवया। तातूंत हांव घालता थोडी सोय। मोठे 2 चमचे सोय घेतल्या। सगळें मिक्स करून घेवया। ताजेर घालया ओली कोथमीर। बांगडे भाजचे पडना, बांगडे भाजी नासतना, सुके बांगडे भाजी नासतना सुके बांगड्याचे सुके बांगड्याची किसमूर तयार आसा, रेडी आसा। पळयात सामकी रुचीक, टेस्टी। तुम्ही नक्की ट्राय करात। माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात। देव बरे करू।